मांद्रे बीच हांगा आसा. खरें म्हटल्यार ह्या बिचार आनी हरमल, मांद्रे, मोरजी ह्या वाठार जे बीच आसात, ह्या बिचीर खुबशे लोक जे दर वर्सा न्हांवपाक येतात, पूण तांकां चेंजींग रूम ना. मोरजी हांगा एका जाग्यार आसा चेंजींग रूम, बाकीचे जे बीच सायड आसा थंयसर चेंजींग रूम ना. सो एकंदर तुमी फाटल्यान पळोवंक शकतात, कांय जे भुरगे आसात, ल्हान ल्हान भुरग्यांक सुद्दां ते कपडे जर चेंज करता जाल्यार थंय उगडे चेंज करीत आसतात आनी लेडीज आसा किंवा बाकीचे जे लोक आसात, तशेंच आयिल्ले कपड्यार वयतात आनी बाकी ना जाल्यार जे हॉटेल्स आसात, त्या हॉटेल्सांनी वचून चेंज करतात आनी मागीर घरा वयतात. एकंदर ह्या वाठारांत जी आसा चेंजींग रूम, जे सरकारा कडल्यान चेंजींग रूम बांदपाची खूब गरज आसा. एकंदर हांगा जे आमी लोकां वांगडा मेळ्ळे आनी तांकां तेंचे कडेन विचारलें जाल्यार ते उलोवपाक जायना. काही गव्हर्मेंट सर्वंट आसा आनी काही जाणां जे आसात, उलोवपाक तयार ना. एकंदर ह्या विशया कडेन सरकारान गांभिर्याने लक्ष दिवचें आनी तांची जी फॅसिलिटी आसा चेंजींग रूमचे, ते करून दिवचे. प्रुडंटा खातीर पेडणेच्यान मकबूल माळगिमणी. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.